आम्ही जेन्ना फुडें वयता आयज ग्राउंडेड लिडरशिपाची गरज आसा आनी ग्राउंडेड लिडरशिप ह्या तरेचे आनी कोणूय लिडर फाल्यां जातलो। आयज रवी नायका सारको मनशाक हांव कित्याक मानता, कित्याक तो केन्नाय लो उलयता। म्हाज्या कॅबिनान बी आयज हांव कित्याक पात्रांव हांगा कित्याक आयला कॅबिनान म्हाका आपूण व्हरपाचो, कित्याक हांव कांय ठरावीक लोकांक हांव रिस्पेक्ट खूब दिता। आनी रवी नायकाचे म्हाज्या वडिलांचे संबंध आहा, तुमी खरेंच दिसचें ना तुमकां। इतले दीस हांव बॅलन्स करता, बॅलन्स म्हणजे आईक बी कॅन्सर जाला, तेंचे वय बी जाला। देव शक्ती म्हणटा न्ही ते आहाच वयर, मनशाक वयर काडटले आनी देव वयतले बी। चड जाल्यार देंवयता आनी जर बरें काम केल्यार तीच शक्ती मागीर लोकां मदीं मनशाक व्हरून ते फुडें वाट दाखयता। काल म्हाज्या वडिलान हांव आश्चर्य जालें, आवयन फोन केलो, इतले दीस तो न्हिदू ना म्हणटा, आनी कित्याक मेडिकेशन चलना काय कितें चलता। अचानक तेणी काल फोटोग्राफर आपूण हाडून ते जाय ते म्हाज्या आवय वांगडा फोटोग्राफ कुत्र्याक सकाळी भोंवपाक गेलो म्हणजे हे सगळे घरांत काम करपी डॉक्टर बी आश्चर्य हो कसो उठलो आनी खंय भोंवता। आतां सकाळी उलयलो म्हाका रोलॅक्सचो वॉच जाय म्हणून, म्हाजो तुटला आनी सांगलें रोलॅक्सचो वॉच तुका दिवाळीक हांव हाडून दिता, तो पयलीं बी हांवेनूच गिफ्ट केल्लो ना, पूण हो वॉच हांव तुका दिवचो ना। हांवें सांगलें तूं दिवं नाका पूण नवो हाडून दिता। पूण कितें आहा, एक वेगळे तरेचे जे मनशांनी आयुश्य घालेलें गोंया खातीर, आयुश्य एक्चुअली अर्पण केलें की गोंय राज्यान कितें तरी बरें जावचें, ह्या लोकांक आमी मानूंक जाय। एक आहा म्हाजे वडील भाऊसाहेब बांदोडकर आहा, म्हाजे वडील आहा मनोहर पर्रीकर आहा, रवी नायक आहा, आयज जाय ते मुख्यमंत्री जावन गेले, पूण आयज ह्या लोकांचे कॉन्ट्रिब्युशन गोंय राज्यान आमी सदांच रेकग्नायज करपाक जाय, याद दवरपाची गरज आसा।